Повитратня Борхальза Туча Павартянчи. मोगाळ भावो भयणीनो, तुमकां क्रिस्तची शांती मागता. पेंतेकोस्ताच्या फेस्ताक तयारायक करना सांव आनी आज नोवेनासो चवथो दीस. हरेक दीस पवित्रत्म्या विशीं आमी नियाळ करना सांव. आयच्या नियाळाचो विशय पवित्रोत्मो आनी सुवार्त परगटणी. एक सादें द्रश्टांत तुमच्या मुखार दवरता. एका भिकाऱ्याक बापाय तावन लाभलेली आस्त, एक पोतें, एक बोशी आनी एक दांडू हें घेवन तो सदांय भीक मागून आसलो. एक दीस एक भांगराचो व्यापारी त्या वाटेन पाशार जाता. एक नाणें वा कॉयन त्या बोशयेक उडयता आनी थंयसर जाल्लो आवाज आयकून ताका जाप जाता. तक्षणांच त्या भिकाऱ्याक सांगता, बाबा ही बोशी एक सादारण बोशी न्हय, ही भांगराची बोशी. तूं कित्याक भीक मागून वेळ बी बाडताय? तुजे लागीं तुज्या बापायन दिल्लें होडेक दिर्वें तुजे लागीं आसा. ह्या वेळार त्या भिकाऱ्याचे दोळे उक्ते जाता. ह्या भिकाऱ्या भाशेन आमचे लागीं मोलादीक दिर्वे आसुनी तासो महात ताची ग्रेस्तकाय आमी समजूंक शकना जाल्या. पवित्रोत्मो जिवंत जेजून बापा लागीं मागून आमकां दिल्लें एक वर्तें देणें. तर आज आयचो विशय नियाळटासतना दोन संगती मतीन दवरया. पयलें जावन पवित्रोत्मो आमकां देणे जावन लाभलां तें खरें, पूण ताचें हाजरपण वळखून ताची कृपा हरेक दीस आमी मागून घेवंक जाय. दुसऱ्यान आमकां लाभलें देणे आमची वगळीक वा आमचें वटपण गाजोवंक न्हय, बगार देवाक महिमा दिवंक आनी हेरांक जेजूची वळख दिवंक आनी ही आमचें मिसावंक जाय जायत. पवित्र स्नाना मुखांतर आमकां पवित्रोत्मो लाभला. ह्या वरवीं पवित्रत्म्याच्या कृपेन आनी बळान आमी वाडल्या. तिरावणेच्या संस्कारांत तो आमचे थंय स्थिर जाला, घट जाला आनी जेजूस संवसाराचो उजवाड म्हूण गाजोवंक आमकां धैर्य लाभला. तर आजूनय आमी कितें करनासा? धर्मदूताच्या कृत्या पयल्या आद्यांत आमी वाचता, शिस्त सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजून तांकां सांगलेलीं उतरां, केदोळ पर्यंत तुमकां पवित्रोत्मो मेळना तेदोळ पर्यंत खंय वचनाकात, तुमी जेरुसलेमांत हांव भायर वचनाकात, पवित्र आत्म्याची वाट पळोवन रावा, बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावा, मागणें करा म्हूण ताणें ताकीद दिली. पवित्रोत्म्याची कृपा मागनासतना देवाची सेवा करता म्हळ्यार तें चिंतूंक सयता आसात. आमी हांगासर खंडी सावन सलवातेल्या पोवन पावचें नांव सुकून पडतेल्या उर्बा उमेद निवतेली उणी जातेली आमी निराशी जातेल्या कंगाल जातेल्या. कुणी एकलो सकाळीं उठून म्हाका एक जेजू बरी जाय जय, म्हाका एक पंगड करी जय, म्हाका एक चार जाणांक काण घेवन शुभवार्ता परगट करी जय म्हळ्यार जायना. जर तें देणें ताका ना ताच्यान मुखारसून वचूंक जायना. सोम्यान सांगलां, राखून रावा, मागणें करा, कळनासतना जेजूक उलो मारा आनी तासो आदार मागा. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांत पयल्या अध्यायांत आमी वाचता, तो येतलो तेदना म्हळ्यार पवित्रोत्मो येतलो तेदना तुमकां बोळ मेळतलें, मेळटलें सकत लाभतली. उपरांत जेरुसलेमांत मात्र न्हय सगळ्या जुदयांक, समारयांक आनी संवसाराच्या पोंतान पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. म्हळ्यार खंयसर गेल्यारी तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात.
पवित्रत्म्याचें देणें केवल क्रिस्तांव जावन जियोंक मात्र न्ही, ताका साक्ष जावन जियोंक एक आपोवणें. पवित्रत्म्याचें देणें तुका आनी म्हाका ताची सुवार्थ परगट करचे खातीर. कोणाक तें देणें मेळ्ळां ताणें तांकां विंचून काडलां, ताचो सेवक जावं, मनियारी जावं, ताचो ताळो जावं. हांगासर वैयक्तीक स्वार्थाक वटपणाक कंडी जावन अवकास ना. ह्या वेळार म्हळ्यार पवित्रत्म्याची कृपा जोण घेतल्या उपरांत हांवें परगट करचें मिसांव म्हजें मिसांव न्ही, ताचें मिसांव जाता. म्हजें स्वंत लिसांव जावं न्ही बगार ताचें लिसांव जाता. म्हजें स्वंत काम जायना बगार ताचें काम जाता. ह्या वेळार तूं तुज्या माना आनी स्वार्था खातीर न्ही, बगार ताच्या माना आनी महिमे खातीर तूं वावुरताय. हांगासर हांव म्हाका म्हजें म्हणलें चिंता खूब जाणा. जो आमच्या 16व्या अध्यायेंत 13व्या वाक्यांत आमी वाचतांव, सतासो पवित्रोत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वर्ण पावयतलो. अर्दी कुरी जनवायनी बगार संपूर्ण जनवाय तो दितलो. तो आपले सक्ती कांय उलोवचो ना, आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घटच्या संगते विशीं तो तुमकां शिकयतलो आनी तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. आमकां जिवीत दिलां ताका महिमा दिव. जिविताचो शेवट आनी उद्देश जावन आसा महिमा देवाक, ग्लोरी टू गॉड, केवल ताची महिमा. कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या वचपांत आमी वाचता, हांव सांग पावल सांगता, कोणीक वडवीक उलोवंक सोदता तर तो सोम्याची वडवीक उलो. सोम्याचें काम सोमीच मुखासून व्हरता. सोम्याच्या कामाक पवित्रोत्मो आमकां सांगात दिता. पवित्रोत्म्याच्या देण्यांनी बरोवन जायत्या रक्त साक्षींनी ताच्या जिनयांनी मरणा मुखांतर क्रिस्ताक साक्ष दिल्या. तर आमी ह्या कृपे खातीर सदांच मागया आनी ताका महिमा दिवया. पवित्रत्म्याची मजत मागून हे नोवेनाचे मागणें सांगात म्हणया. बापा, पुता आनी पवित्रत्म्या, म्हजी कूड तुजे मंदीर मुनाव जाना. तूं जिविताची जर सरपदवेदार देव आमचो रचनार म्हूण हांव सदमांतांनी भरवचतां. म्हजी सगळी कूड तुज्या जिवान आनी मोगान भरल्या. सोमिया जेजू, तुज्या अमलीक रक्तान म्हाका आपड आनी म्हजी सर्व पातकां धुवन काड. म्हज्या हरियका पातकाक हांव तुजें बोक्सानें मागतां. गाय राग पस्त्या तापाची आनी सर्व दुखाची चिंतना जी म्हजे थंय गुंड्रोबल्यान तांचे तावन म्हाका गूण कर. सोमिया, तुज्या आनी पेल्या विरोध हांव सुकलां. जेजू, तूं येवकारिस्तांत हाजर आसाय. सोमिया, म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हजे संगत आसतना म्हाका कसलेंच भेना, कित्याक तूं देवाचो पूत आनी म्हज्या काळजाक तूं लागीं आसाय. जेजू, तुजे थंय जिवीत आसा आनी तुज्या जिवितांत सोमिया हांव जिवीत आपणायतां. सोमिया, म्हजी काकूळत कर. सोमिया, तुजे सक्तीन तूं म्हाका वाट दाखयताय आनी तुज्या हाजिरेन म्हाका नितिवन करताय. सोमिया देवा, तूं सर्व सक्तिवन, तूं काकुळदार. तुवें म्हाका आपडून म्हज्या आत्म्याच्या, मोतीच्या आनी कुडीच्या सर्व पिडेंत हांव गूण केलां. म्हाका तुजेशी लागीं हाडिल्ल्याक, म्हजो मोग केल्ल्याक, म्हाका राखिल्ल्याक आनी म्हाका पुर्तेपणी गूण केल्ल्याक हांव तुका अर्गां दितां. म्हज्या काळजांतल्या गूंड बावडतान हांव तुका नमन करतां. तूं बापा आनी पवित्रत्म्या संगी देव जावन आसाय.
ससनाच्या ससनाक आमीन।